फाटल्या दिसांनी सेगीत पडपी पावसाक लागून शेतकारांक बरेच लुकसाण सोंसचें पडलें। त्या उपरांत सरकारान शेतकारांक थाकाय दिवपाचें उतर दिलें। सांकवाडा वाठारांतल्या राजेंद्र देसाई हे शेतकाऱ्याक ह्या आडवेळ्या पावसाक लागून बरेच लुकसाण सोंसचें पडलें। तांणी रोयिल्ल्या पुराय भाजयेच्या पिकावळीची नाशाडी जाल्ल्यान सुमार 80,000चे लुकसाण जाल्ल्याची म्हायती शेतकारान दिल्या। तशेंच सरकारान मजत करची असोय उलो ताणें मारला। पळयात। आनी ताका चिटकी घातलेली कित्याक हो आतां सेकंड मल्चिंग म्हाजें पूण एका हें करून आतां हें घातलें पूण आतां कितें केलां तें हें मेल्ल्या कारणान तें आतां सगळें पळय हें रोंपे सद्दां हें जालां कुसलें पळय सगळें कळटा कुसलें कितें म्हणजे तो प्रॉब्लेम जाला आतां जायत काय ना जायत काय कळना हो एक प्लॉट आनी तो एक प्लॉट तो चिटकेचो आनी हो हेजो काकडीचो लायल्लो तो वर्स जाला सद्या म्हणून तो आतां प्रॉब्लेम जाला। हो आतां एक जवळ जवळ एक आसतलो म्हाका अर्द एकर सुमार आनी तो 1 एकर आसतलो 1.5 एकर सुमार प्लॉट आसतलो म्हाजे हिसपान। त्या हितून आमकां सद्या कितें आमकां तें वेवस्थीत जावंक जाय न्हू लेबर आहा हांगासर 7-8 जाण लेबर आहा तेंचे सगळें आमचें म्हणून आमी करता शेड्यूल चेंज करून आमी भाजी लायता अशी। ताका लागून आतां गव्हर्मेंटान पळोवपाचें आमकां हेजेर कितें तरी सगळ्याकूच जाल्लें आसा तें कांय ना पूण तें करपाचें कितें तरी मदत करूंक जाय गव्हर्मेंटान इतलेंच मागता हांव।